मोगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलैची 29 तारीख. या दिसा सा मार्ता, मेरी आणि लाझरस हांचे स्मरण आम्ही करता. तुमका कळीत असचे प्रमाणे 2021 वर्सा म्हणसर हे केवळ मार्थाचे स्मरण असले, मार्थाचे फेस्त. पण त्या वर्सा पापा साहेबान एक डिक्री दिली की आणि म्हणे आणि मुखार या दिसा जुलैच्या 29 तारखेर मार्था संगी तिची बहीण मेरी आणि तांचो भाव लाझरस हांचे सांगता स्मरण करूंक जाय म्हणून. कित्या खातीर ताणें दिल्ल्या डिक्रींत तो अशें बरयता. मार्था, मोरी आणि लाझरस हांच्या घरांत जेजूक एका रितीची इष्टगात अनुभव करूंक मेळ्ळी. तशेंच थंयसर कुटुंबाचो स्पिरीट आसलो. दोन संगती संवसारी जेजू या कुटुंबांत अनुभव करता, एक इष्टगात आणि एक कुटुंबा स्पिरीट. मार्थान जेजू घरा आयिल्ल्या वेळार ताका बरी सरबराई केली, बरें रांदून वाडलें. मोरी ताका आयकताली. मनीस उंड्यान मात्र जियेना म्हणून जेजून सांगलां. ताका उलयजे, ताणें उलयतना कोणी तरी ताका आयकजे. आनी ही जेजूची गरज मोरयेन सुदारसिल्ली आसा. आनी ऊट भायर ये म्हणटना मेल्लो लाझरस जेजूच्या उतराक खाल जावन भायर येता, विधेयपण दाखयता. आनी ह्या मुखांतर जेजू मरणाक थंयसर नास करता. असल्यो सर्व संगती ह्या कुटुंबांत पळोवंक मेळटात देखून. आणि असल्या कुटुंबांत जेजूक सदांच स्वागत आसलो देखून. पापा फ्रांसिसान या तेगा पवित्र पुस्तकांतल्या भाव भयणींक जुलैच्या 29 तारखेर तांचे स्मरण करूंक जाय म्हणून डिक्री दिल्ली आसा. खंयच्या वर्सा? 2021 या वर्सा. त्या देखून सांगता आम्ही आज तांचे स्मरण करता. मार्था, मोरी आणि लाझरस आम्हा पासून विनंती कर. तर आता आयचे वासव प्रत्येक जावन आयचो वांजेल आम्ही ऐकूया. आज 2 वांजेल आसात. आम्ही खंयचे दाय ते विंचयेत. एक वांजेल लुकातावन विंचलेलो, जेजून मोरी, मार्था आणि लाझरसच्या घरा भेट दिवची. आणि अनेक वांजेल जुआंच्या वांजेलांतलो, मेल्ल्या लाझरसाक फोंडांतलो उठोवचो. आम्ही हो जुआंचो वांजेल वाचून नियाळ करी. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. शहराचे साबार जुदेव मार्था आणि मरियेक मेळोवंक आणि तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हणून आयिल्ले. जेजू येता म्हणून आयकतच मार्था ताका मेळोवंक म्हणून फुडें गेली. पूण मोरी घरास रावली. जेजूक पळोवन मार्थान म्हळें,
सोम्या तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरतनातलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलें सगळें देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्था म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुन्हा जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवच पुन्हा जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो सस्तनाक मरोसना. हे तूं सत म्हणटाय? तिणें जाप दिली, ओय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हणून हांव सत म्हणटा. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनी भयणी, आज पवी सभा सामार्था, मोरी आनी लाजरस हांचें स्मरण आचरण करता. बेथानीचें हें कुटुंब जेजूक भोव मोगाचें कुटुंब जावन आसलें. जुवांवच्या वंजेलांत अध्याय 11 वळी 5 थंय जेजू म्हणटा, जुवांव म्हणटा, हे कुटुंब जेजूक मोगाचें कुटुंब जावन आसलें म्हणून. हाचें पयलें वाचप जुवान बरयलें पयलें पत्र. जुवांव म्हणटा, देव जावन आसा मोग म्हणून, आनी जेजून ह्या कुटुंबाचो मोग केल्लो. कशें देवान आमचो मोग केलो तशें आमी हेरांचो मोग करी जाय म्हणून हाचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आनी तशेंच मार्था, मोरी आनी लाजरासान जेजूचोय मोग केल्लो. देखून जेजू तवळ तवळ ह्या घरा येवन जेवन पिवून येतालो. आनी अखेरेक आपूण कश्ट आनी मरण सोंसच्या थोड्या दिसां आदींच ह्या कुटुंबाक ताणें भेट दिल्ली. हर एक मनशाक देवान वेगळ्याच रितीन रचलां आनी वेगळ्याच रितीन आनी वाटेन तो चलयता. हर एकल्यान वा हर एक सृश्टी देवातय एक जायचंय विविध मार्गांनी. कशें एक न्हंय विविध मार्गांनी वळोवन अखेरेक दर्याक ती एकवटागी, तशीच मनीस विविध वाट्यांनी देवाक तो भेटता. मार्था आनी मोरी हांच्यो वाटो दुसऱ्यो दुसऱ्यो जावन आसल्यो. मार्था भोव सुटसुटायेन सड्ड बिजी आसताली. आनी लुकाच्या वंजेलांत आमी वाचता अध्याय 10 जेजू बेथानी ह्या कुटुंबाक भेट दिल्ल्या वेळार मार्थान व्हडली जतन घेतली जेजूची. ताका बरें जेवण दिवंक सरबराई करच्यार ती बिजी आसली. घरा सयरीं आयिल्ल्या वेळार आमी सकटाय तशेंच करता. सरबरायेर आमी मग्न जाता. आमगेर आयिल्ल्या सयऱ्यांक दादोशी करीचे, बरें जेवण दिवचे म्हणून. तशेंच आयच्या वाचुल्ल्या वांजेलांत जुवांवचो वांजेल अध्याय 11 हांगाय जेजू लाजरस मेल्या उपरांत त्या घरा भेट दिवंक आयिल्ल्या वेळार मार्था जेजूक मेळोंक म्हणून फुडें गेली म्हणून देवाचें उतर म्हणटा. पूण मोरी घराच रावली म्हणून. मोरी असो शेगूण इल्लें मौनपण, मग्नपण, आंतरीक जिवीत.
ती भायल्या सरबारायर सड्ड मेतेर जायनातली आंतरीक रितीनं सोम्याक आयकोवचें, सोम्याक कान दिवचें, ताचो ताळो पारकून तो जिवोवचो कसो म्हणल्यार त्या मौन आनी मग्नपणाच्या जिवितांत बुडल्ली. आनी अशें ती जेजूच्या लक्षेलो पाटलाव करूंक प्रयत्न करताली. आनी जेजूय बेतानीच्या त्या घरा आयल्या वेळार मोरी सोम्याच्या पांया ताळा बसून सोम्याक ती आयकताली. अशें आज इगज मातेंत ह्यो दोन संगती सोम्याक पाटलाव करूंक भोव गरजेच्यो. कोण बरी कोण पाड म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, कोण वर्ती कोण उणें म्हणले हांगा इम्पॉर्टंट न्ही. ह्यो कश्यो दोन शेगूण सांगात हाडून आमी जिवोवचें म्हणलें इम्पॉर्टंट जेजूचो पाटलाव करतना. आमकां मागणें जाय, मौनपण जाय. आमी केन्ना मागणें करून देवाची ससाय आमी मागतां, खंडीत आमकां हेरांची सेवा करूंक जातलें. केन्नाय मागणेंत करता हेरांची सेवा करना आमचें मागणें व्यर्थ. केवल आलोवचें ते वोंट आनी उपकाराक पडनातले ते आत व्यर्थ. आनी केन्नाय आमी बिजी रावता. आमी केन्नाय देवाक इल्लोय वेळ दिना. देवाचें येवच्यान कितें, देव म्हजेंतान कितें आशेता म्हणल्यार आमकां अर्थ जावचें ना. देखून मागणें आनी सेवा ही सांगाता वचूं जाय. मार्ता आनी मोरी ती सांगाता केल्यार देवाचें मिसांव आमच्या जिवितांत संपूर्ण आमी जारी करता. मार्ता थंय केवल सरबराय करचो शेगूण मात्र नासलो. आयच्या वाचल्ल्या वांजेलांत तिच्या थंय एक गूण बावडती आसलो. जेजू तिच्या घरा आयल्या वेळार तिणें उसारलो तो बावडत, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. कित्याक तूं कितेंय देवा लागीं विचारल्यार तो तुका दिता म्हणून मार्ताक तीर भरवसो आसलो. आनी आमी हर एक फावटी मरणाची रीत चलयतना कूड निखेपितना म्हणजे ती उतरां जेजून मार्ताक सांगिल्ली जावन आसा. हांवूच पुना जिवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमुंता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जेजून मार्ताक विचारलें, हें तूं सतमुंताय गे म्हणून. आनी मार्तान दिल्ली गूंड बावडताची जाप, वय सोम्या, संवसाराक येवंचो आसलो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हणून हांव सतमुंता म्हणून. मार्ता थंय गूंड बावडता आमी पळयता. आनी अनेक रितीन सेवा करचो मनोभाव आमी पळयता. मरये थंय मग्नपण, ओगेपण, मौनपण आनी ध्यान पळयता. देवाचो मोग कितें, देव कितें, म्हजें मिसांव कितें म्हणल्यार पारखूंक, देवा थंय उलोवंक, देवाचो ताळो आयकूंक असो अत्रेग आमी मरये थंय पळयता. लाजरस मोरी आनी मार्ताचो भाव, हे दोनी शेगूण ताचे थंय आसूंक पुरो.
ताचे विशीं जायतो उल्लेख पवित्र पुस्तकान ना तरी तोय जेजूचो इश्ट जावन आसलो. खंडीत ताच्या भयणीचो हो शेगूण ताचे थंय आसलो. जेजू सांगता रावोंकू आयकोंकू ताचे सांगता जियोंकू ताका खुशी आसली आनी तशेंच ताची सेवा करूंक ताका खुशी आसली. देखून तो मेलो तरी जिवंत जालो. सस्ताचे सस्तांक तो जेजू सांगता जियेतलो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी मार्ता, मोरी आनी लाजरस हांचें स्मरण पवित्र सभा करता आसतना मार्ताचे ते शेगूण पेल्यांची सेवा करचें म्हूण आमचे थंय रुता करया. मोरयेचो तो शेगूण मौनपणाचो, महज्ञाचो, देवाच्या कुशेक खालतीमान घालचो भावार्थ आमचे थंय रुता करया. आनी लाजरस ह्या दोनी शेगुणाचो एक रूपकार जावन आसलो. सोम्या थंय तो पातयेलो, देखून सोम्या थंय जिवांत उठलो. हांचे शेगूण आमचे जावं दी. आमचे जिवीत क्रिस्ती जिवीत ह्या बेथानीच्या कुटुंबांतल्या मार्ता, मोरी आनी लाजरा बरी आमच्या कुटुंबांत रुता करूंक हो स्पिरीत आमच्या कुटुंबांत हाडूंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा: देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. आमी हर एकले आकांतांत सांपडटा, कश्टांक वळख जाता, निराशे जाता, बोरवोसो सांडटा, असले जायते अवकाश अनुभव आमच्या जिवितांत जाल्यात. पूण असल्या संदर्भार जर देवाक आमी उलो मारलो, आमी देवाच्या आदाराक वळख जाता, तो आमच्या आदाराक येता. तर असल्या देवा थंय आमचो बोरवोसो उसारण हे कीर्तन आता आमी मागया. श्लोक: देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो निवार म्हाका देवा. म्हजे विरोध उठलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाटय. वायट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. रक्ताक ताणिल्ल्याच्या हातांतलो म्हाका सोडय. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पळय, म्हजो जीव काडूंक ते पारोत करतात. बलिश्ट मनीस म्हजे विरोध एकठांय जातात. सर्वेस्परा, हांव निर्दोशी आनी निरापराधी जावन आसता, गुन्यांवन आसता म्हजेर झूज मांडूंक ते तयार जाल्यात. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तुंस म्हजें बोळ, तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच देवा, तुंस म्हजें कोटें, म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पूण हांव तुजें बोळ वखणटलों. हर एके सकाळीं तुजो विश्वासी मोग वर्णितलो. कित्याक तुंस म्हजें कोटें जावन आसाय, म्हज्या अकंताच्या वेळा म्हजे भद्रतेचो आसरो. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तुंस म्हजें बोळ, देवा, तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच तुंस म्हजें कोटें, म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. देवा म्हज्या अकंताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. येवच्या वर्साची कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी 3 भासांनी तयार जाते आसा: कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश. हातून
हर एका दिसाची वाचपाचेर नियाळ, कीर्तन, सकाळी संजेची मागणी, त्या उपरांत नोवेना, तेर्स अशें जायती आत्मीक माहेत साहेत मागणी आटापता. आनी हातून हर एका दिसाची पेज स्पॉन्सर करूंक तुमकां अवकाश आसा. म्हळ्यार तुमच्या जल्म दिसाची, तुमच्या काजराच्या दिसाची वा देवदीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमी स्पॉन्सर केलें जाल्यार त्या पेजीचेर तुमचें नांव आमी छापता. मात्र तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी बायबल डायरी तुमकां धाडून दिता. एका नांवा फाटल्यान आमी 1000 रुपये कलेक्ट करता आनी हे पयशे दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी उपयोग करता. सुमार 8 वर्सां जावन आमी हे योजन करते आसा आनी तुमचो भरपूर सहकार आमकां मेळ्ळा. ह्या फावटी तुमची नांवां आनी डेट्स म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. परतून सांगता 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रोनाल्ड विन्सेंट डिकोस्टा, किन्नी बेट्टू, बंटवाळा टावन, ब्रदर एल्स्टन मोंतेरो, फादर गॉडविन पिंटो, दोगी खर्मिरेत, ब्राइडन डिसूजा, मीरा रोड, मुंबई टाउन, लवीना डिसूजा, कोप्पा, चिಕ್ಕಮಗಳೂರು टाउन, रेश्मा मिरांदा, हुळिमावू, बेंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो दीस आनी एक हप्तो मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.